जे ते स्मार्ट काउन्सिल कुंकळ्ळेचे जे तेणे जे काउन्सिलर जे निवडून दिले पळय ते ताका कांयच सांगनाय. आमकां तर कुंकळ्ळेच्या लोकांक दिसता ते कांयच सांगनाय तांकां. आतां जो इश्यू आहा पळय हे जे लायटी पोल जे बारीक बारीक जे सिंगापूर लाईट्स म्हणून गायल्ले ते लाईट्स खंयच्या खंय डॅमेज जालो आहे, सामकें धोकादायक जालाय. आता हांव जे जाग्यार आहा मारिया बॉबिना हायस्कूल राघोबा देसाई तेंचे घरा लागींच आहा थिंगा जे आहा पळय थिंग पोल तुटोन पडलो आहा आणि पोल ह्या सायडीन पडला. जर तर तो त्या सायडीन पडले आणि इस्कॉलाची भुरगीं जे तेन्ना सकाळी जेन्ना येता या सुटपा टायमार जे पडले जाल्यार कितें ना कितें तर डॅमेज जाता आशिल्लो. तर हांव मागता आमचे कुंकळ्ळेचो आमदार बाब युरी हेका लागीं, कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमी व्हिडिओ काडलो हॉलाचो तेणें इन्स्पेक्शन केलो आणि तेणें म्हाका कळ्ळ्या प्रमाणे की तेणें बेगीन वचोन ते इन्स्पेक्शन करून आणि तेणें इन्स्ट्रक्शन दिलें आणि तेजे उपरांत तें काम हें जालें. आनी एक करतकीर कळ्ळें की पयलीं टेंडर जाला, चडान देव बरो करूं म्हणटा ते केलें म्हणून. आनी तशेंच हे बी आतां आनी एक राघोबा देसाईच्या घरा लागींच राघोबा देसाईच्या घरा लागीं एक फोंड पडलो आहा जो सगळ्या गोंयांत पयली आरसीसी सिमेंटाचो रस्तो जाल्लो आनी जोके आलेमान सांगले आमी आरसीसी रोड केल्लो, पण तो रोड आतां दिश्टी पडपा लागला. खऱ्यांनीच तेगे जे सपोर्टर म्हणटाय पळय 10 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना. 10 वर्सां जावन आनी 13.5 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना डेव्हलपमेंट. पयलीं बी आमदार येयल्ले तेमी बी तशेंच केलें, तेका लागून ते पडले. बेश्टे पडले नाय तेमी कांय करना जायनाका तेमी पडले. लोकांनी तांकां उडयला, डिफीट कित्याक केला तेका लागून केला की तेमी कांय केलें ना म्हणून. एकल्या जेन्ना राजन नायक आशिल्लो तेका 5,500 मतां पडली, तेका तेणें कांय केलें ना म्हणून. एका 6 काय नेक्स्ट एक लेफाचो तेका पडली 6.5. तेणें कांय केलें ना म्हणून तेका इतली मत पडून तो डिफीट जाला. बेश्टो डिफीट जाला ना कित्याक तेमी कांय केलें ना म्हणून डिफीट जाला. सो तुमी तरी कितें कराय, केलें जाल्यार मुखार तुगे कावन्सील जिखोन येता म्हणून आशा आहा. आतां कावन्सील इलेक्शन आसा.